सो तुमकां कांय क्वेश्चन्स आसा तुमी विचारूं शकता म्हाका आतां. आसा जाल्यार तांच्यांनी आपणालो मायक ऑन करून विचारूं येता, नाजाल्यार प्रश्न चॅट बॉक्सान घाला. हॅलो मॅडम, येस. हांव रिटायर्ड टिचर. तुमचे टॉक सुंदर आसले आनी इतलें की हांव भुतकाळान पावलें सामकें. म्हाका एक प्रश्न आसा. एक एकदांनी भुरगीं पळय जेन्ना आपली व्यथा व्यक्त करतात तेन्ना ती कोणाकूच सांगू नाका म्हणटात. आनी म्हाका एक बरोच वायट अशें म्हणना, एक सारको कडक असो अनुभव आयलो. ते बापूय चली जल्माक आयली आनी ताजी आवय मेली आनी बापायन मागीर रोखडेंच दुसरें लग्न करपाचें थारायलें, पूण तें एक्सेप्ट करनाशिल्लें. आनी तें म्हणटा डॅडी कडेनच कांय उलोवं नाका, तूं सिस्टरीकूय सांगू नाका, तूं दुसरे टिचरीकूय सांगू नाका. हो प्रश्न तूंच कितें करूं, म्हाका ती आवय नाका, दुसरी आवय नाका. आनी मागीर ताका सांगता सांगता कशेंच तें आयकना. म्हणजे इतलें तें म्हणजे खूब तिका वायट उतरां उलयलें. गाळी म्हणनाशिल्लें पूण खूब एब्यूज तशें करतालें. आनी अशे वेळार आमकां मातशें दडपणशें येता. म्हणजे तें भुरगें कितें करत काय. आनी तें बोर्डर आशिल्लें त्या भायर. म्हणजे म्हाका चड दिसतालो खंय कितें एखादी उडी मारून बी जनेलांतल्यान बी कितें अश्यो घटना तेन्ना घडटाल्यो. पूण अशे वेळार आमी सामके आबुजशें जाता, कितें करचें कांयच कळना. पुणून शेवटी म्हाका 3 वर्सां लागलीं ताका. आनी हांवें फक्त ताका बापायनूच कंप्लेन केली की त्या भुरग्यान अशें वागता. मागीर हांवेंच सांगलें ताका मातसो ताका टायम दियात. तें 7वेक आशिल्लें तेन्ना. आनी 9वी जातकीर मागीर तो हांवें म्हणलें मातशें ताका समजू, अजून समजना ताका कितें लग्न कितें बी तें, ताका टायम. आनी मागीर 9वीक म्हणल्यार न्ही, मागीर 9वी जातकीर तो लग्न जालो. पूण मागीर ताणें एक्सेप्ट. पूण अशे वेळार आमकांच भयाभूत जाल्ल्या भशेन जाता. अशे वेळार कितें करपाचें, आमकां कोणा कडेनच म्हणजे तोंड उक्तें करपाक मेळना. हॅलो. टिचर कुसूम न्ही? हय, टिचर कुसूम. टिचर तुमचो त्या वेळाचेर जे कन्फ्युजन जालें पळय समजलें म्हाका. कारण अशें जाता आमकां कितें संवय जाल्ली आसता आयकून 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 कितें करप जाल्लें आसता. आनी असो सामको नाजूक विशय. कारण खूब नाजूक. बरोबर. त्या भुरग्याक जर तुमी अमकेंच सांगलें जाल्यार तें भुरगें कशें रिएक्ट करतलें. किंवा अशें आसता एक टिचरचें प्रेशर की आपूण अमकें सांगलें आनी हें वचून जर घरा कडेन अशे तरेन रिएक्ट केलें जाल्यार पेरंट आपल्याक आनी कितें म्हणटा. खूब अशे विशय, खूब अशे कितें म्हणटात तें कन्फ्युजन जावन बसता. सो त्या वेळाचेर जेन्ना तुमकां भुरग्यान सांगलें ही गोश्ट, फक्त पयलीं कांयच उलोवप. कारण त्या वेळाचेर तें आयकलें म्हणटकीर तुमची मनस्थिती अशी आसना की आपूण हेका सांगप काय ना. कारण ते भुरगे त्या वेळाचेर रागान उलयतले किंवा त्या वेळाचेर ते रडटले. खूब अशें घडटलें त्या वेळाचेर तुमचे फुड्यान. त्या वेळाचेर कांय उलोवप ना. पूण तें आयकलें म्हणटकीर आपूण कितें करप. कोणाक सांगनाका म्हणजे हाजो अर्थ कितें, तुमी कावन्सिलराक वचून सांगू नाका न्ही. तुमी कावन्सिलराक वचून सांगूं शकता. कित्याक कारण ही कावन्सिलरा मदीं तुमचे मदीं हें गुपीत उरपाक जाय फक्त. आनी तेन्ना न्ही कावन्सिलर बी नाशिल्ले. आतां म्हाका रिटायर जावन 7-8 वर्सां जालीं. म्हणजे तेन्ना न्ही कावन्सिलर बी कोण नाशिल्ले. आमी सॉल्व करताले प्रॉब्लेम. सो हेचो तुमचो म्हणजे तुमी त्या वेळाचेर विदाउट कावन्सिलर हे डिसिजन हे करप. 3 वर्सां लागलीं म्हाका मॅडम ताका समजावपाक. 3 वर्सां. म्हणटकीर पळया तुमी. आनी खूब क्लोज आशिल्लें. कॅथलीकूच भुरगें खूब क्लोज आशिल्लें. आतां तें स्वता लग्न जालां आनी आतां म्हाका शाणपणां सांगता. पूण तुमकां तो एक अचिवमेंट की बाबा त्या भुरग्याच्या लायफान खंय तरी एक सुदारणा जाली. थंय एक्सेप्टन्स घेतलें. तुमकां कितलें खुशालकाय म्हाका खूब आनंद जालो खरेंच त्या वेळार न्ही, जेन्ना ताणें एक्सेप्ट केलें न्ही. आनी मागीर बापायकूय सांगलें हांवें मागीर आपोवन हाडून बी. पूण तेन्ना खरेंच म्हाका इतलो आनंद जालो जाण तूं. कित्याक ताजोय बी फुडार तो सामको भुरगो आशिल्लो. तो बापूय बी ताजो भुरगो आशिल्लो. मागीर ताका समजायलें. तो एकटोच आसा घरा कडेन. हें करून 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 तयार केलें ताका. पुणून बाकीचे टिचरींक न्ही मागीर कितें जाता जाण तूं, हाजेच कडेन हें कित्याक सामकें लागीं. हांव ताजे कडेन आफ्टर क्लास सुद्दां बसतालें. आफ्टर क्लास हांव 1-1.5 वर जालें की ना, अर्द वर 1 वर सुद्दां हांव बसलें त्या भुरग्या कडेन. जस्ट ताका कन्सोल सांगपाक, अशें एक्सप्लेन करपाक. मागीर तुजेच कडेन अशें मागीर हें जाता. कितें सांगता तुका तें कुतूहल मागीर दुसऱ्यांक. ना न्ही अशें जाता.
अशे आ, बद्दल म्हाका दिसता एक कोंकणी टिचरीन म्हाका प्रश्न केलो की आपूण भाशा विशय शिकयता आनी एक भुरगीं आपल्याच कडेन चड क्लोज जातात. हय हांवूय बी कोंकणीच टिचर म्हणून ते तशें जाले दिसता. भुरग्याचें कशें आसता एनिवे तुमचे टॉक न्ही म्हाका भुतकाळान व्हेले सगळे पॉइंट न्ही टिचरींग कितें सांगला व्हेरी गुड हा व्हेरी गुड. तुजे एज नासतले तितले पूण व्हेरी नायस. ओके कॉंग्रेट. ओके थँक्यू व्हेरी मच. पूण कुसुम मॅमान एक बरो पॉयंट सांगलो की जेन्ना आमी टिचर्स बसतात स्टाफ रुमान बसो किंवा खंय बसो आमकां हांव अशें म्हणना जेलसी अशी पूण दिसता भुरग्यांनी आपल्याकूय मातसो अटेन्शन दिवचो न्ही. एक बायल मनीस म्हणल्यार कशें आसता आमकां चल्यांनी आमकां पळोवपाक जाय. आमी तितलीच नटलेली आसा आपल्याक कोणा तरी कमेंट मारपाक म्हणजे प्रेज करपाक जाय. ओके कॉम्प्लिमेंट दिवपाक जाय अशें दिसता. अशें बायल मनशां बसलेशें जाताच ना न्ही. पूण एक टीचर म्हणटकीर आपलो रोल आपली पर्सनॅलिटी कशी आसप आपूण कशी आसप आपले विचार कशे आसप हे जर टिचर्स म्हणून आमी जर लक्षांत धरत अशें न्ही की म्हाका अशें दिसता की हांव एक कावन्सिलर म्हणटकीर हांवें असोच विचार करप पूण कावन्सिलर म्हणटकीर म्हाज्या वटेन जेन्ना लोक पळयतात कोणूय म्हाज्या कडेन पळयता तेन्ना म्हाजो रोल कसो आसचो. हांव जर खऱ्या रस्त्यार वचून गाडी मारीत रावलें किंवा भुरग्यांचेर तापत रावलें लोक म्हाका पळयतना कितें म्हणटलो की बाबा हे कावन्सिलर आनी अशें कशें. कारण कावन्सिलर म्हणून तुमी कोणाक पळयतना अशें पळयतात की हे पेशंट आसपाक जाय हे सॉफ्ट स्पोकन आसपाक जाय किंवा हे थंड उलोवपी अशें कितें तरी कन्सेप्ट आसता. सो तसोच टिचर म्हणटकीर तुमचे रोल मॉडेल तुमकां अशें चिंतनाकात की भुरगीं तुमकां एक फक्त टिचर म्हणून पळयता. एकदां टिचर्स आर रोल मॉडेल टू देयर स्टुडंट्स. ती घडये तुमकां येवन कांयच सांगना आसत पूण भुरगीं तुमकां अशी ऑब्जर्व करतात आनी अशें मनान धरतात की म्हाका ते मॅथ्स टिचरी भशेन जावपाक जाय. ती काय बरी शिकयता पळय तिचें हँडरायटींग कितलें सुंदर आसा पळय. खूब अश्यो गोश्टी आसात जी भुरगीं बारकायेन धरतात पळय. आनी टिचर्स हांव अशें सांगूंक सोदता की इट्स नॉर्मल की तुमकां दिसता की एका भुरग्याक एक टिचर फक्त इम्पॉर्टंट कशी दिसता ती तेज्या कडेन फक्त त्या भुरग्या कडेन कितें तरी उलयता ते कम्युनिकेशन जाता पळय त्या वेळाचेर अशें चिंतनाकात की ते टिचरीक तो भुरगो चड बरो करता किंवा सगळीं भुरगीं त्याच टिचरीक बरी करतात अशें नासता. ते लँग्वेज टिचरी कडेन भुरगीं सदांच क्लोज आसतात. इट्स लायक हिस्ट्री म्हणूंक शकता आमी की आज मेरेन सुद्दां लँग्वेज टिचरी कडेन भुरगीं चड ओपन जातात. ओके आनी जशें कुसुम मॅमान सांगलें की कांय स्टाफ रुमान बसतकीर एक कुसूर फुसूर जाता. सो म्हाका दिसता जर एक भुरगें तुमचें तें दार खटखटायता हेल्पा खातीर त्या वेळाचेर म्हाका दिसता ते टिचरीक सपोर्ट करप त्या टिचरीक एक मदतीचो हात दिवप हें आमचें कर्तव्य. कारण पळय आमी 4-5 जाणां बायलां बरोबर आयलीं म्हणटकीर झगडीं जातात आर्ग्युमेंट जातात मिसअंडरस्टँडींग आसतात कारण आमी वेगळ्या वेगळ्या पर्सनॅलिटी आमी 5 बोटां आमची सगळ्यांची एक ना न्ही वेगळीं वेगळीं आसात. आमचें वागप वेगळें आसा आमचें उलोवप वेगळें आसा. सो कांय मिसअंडरस्टँडींग सुद्दां आसत पूण भुरग्यांक लागून कारण हांव एक टिचर आनी म्हाका त्या भुरग्याचो ग्रोथ पळोवपाक जाय तेजो डेव्हलपमेंट पळोवपाक जाय जाल्यार म्हाज्यान जे मिसअंडरस्टँडींग एक टिचरी बद्दल आसत किंवा एक खंयच्या तरी कलिगा बद्दल आसत ते मागीर इम्पॉर्टंट. पयलीं म्हाका स्टुडंट इम्पॉर्टंट. हो जर कन्सेप्ट तकलेन धरत तर म्हाका दिसना खंयच्याय टिचरीक एका स्टाफ रुमान आशिल्ल्या टिचरी कडेन मिसअंडरस्टँडींग जावप चड इम्पॉर्टंट. की कश्मीरी मॅमान एक प्रश्न विचारला खुबदां भुरग्यांक ओपन जावंक कळाव लागल्यार कितें करचें. तुमकां दिसता की भुरगे उलोवपाक चड टायम घेता तो मागीर कसलोय विशय आसूं घडये ताका कितें तरी सांगपाचें आसा हें तुमकां जर समजून आयिल्लें आसा जाल्यार तुमी कश्मीरी मॅम तुमी खंयचो विशय शिकयतात. कोंकणी सेकंड लँग्वेज कोंकणी शिकयतात. त्या कोंकणी पुस्तकान खंयचो तरी लेसन आसतलो असो संदर्भ येतलो जाल्यार तुमी एग्जाम्पल दिवं शकता. स्टोरी टेलिंग कोंकणी टिचरांक लँग्वेज टिचरांक स्टोरी सांगप खूब इजी. कितेंय घडय एक स्टोरी आनी अशे तरेन दाखय की पूण
टार्गेट करतना त्या भुरग्याकूच टार्गेट करपाचो आसता, पूण स्टोरी तुगेली ओवरऑल वता. आमचे एक भुरगें आशिल्लें, आमी भुरग्याक जर जेवपाक लावपाक जाल्यार कशें कशें घडोवन हे करतात न्ही, तशे तरेन एक तरेन स्टोरीज तयार करात. पूण मुद्दो कितें आसता, तें भुरगें कशें तरेन, पूण तो मुद्दो हाताळटना मातशें कावन्सिलराक इन्फॉर्म करा की आपूण अशें तरेन करपाचें आसा, मातशें ही टॅक्नीक चलतली काय ना. कारण तुमी त्या क्लासींतलो क्लासीक चड वळखतात, कारण तुमी त्या क्लासीन दिसभर वतात. सो मातसो पयलीं कन्फ्रंट करात, सांगात, किंवा तुमचे आनी एक कलीग कोण आसले ताकाय मातशें विचारात, हांव अमकें अमकें करपाक सोदता, सर हें चलतलें किंवा ना. हें मातशें पयलीं एक तरेन कन्फ्रंट एकामेकाक सांगून गोश्टी करात. ओके, कारण जर प्लॅन ए वर्क जायना जाल्यार प्लॅन बी तुमी डिसायड करून बसून डिस्कशनान, कारण टिचर्स तुमी जर बरोबर आसत न्ही, भुरग्याक डेव्हलप करप कांयच डिफिकल्ट ना. ओके, सो भुरगें जर लेट ओपन अप जाता आसत जाल्यार तुमी बरोबर ताका मदत करूं शकतात ओपन अप जावपाक, किंवा कावन्सिलराक सुद्दां क्लासीन धाडून सेशन्स कंडक्ट करपाक लावपाक शकतात. देन नेक्स्ट इज शाळा कॉलेजींनी समुपदेशक सरकारान सक्तीचें करचें अशें तुमकां दिसना? केल्लें आसा. कॉलेजींनी आमी आतां कावन्सिलर कंपल्शन जाल्लो आसा, GEDCन कंपल्शन दिल्लें आसा, तेंचे कावन्सिलर धाडटात ते. तुमच्या स्कुलान जर ना जाल्यार प्लीज तुमी लेटर धाडात. मॅडम, म्हाका प्रश्न आशिल्लो, ह्याच कॉलेजीन जेन्ना आमी म्हणटात की कावन्सिलर जो आसा तो कॉलेजीन आसा म्हणून म्हणटात, पूण मॅडम म्हाका जो एक्सपिरियन्स येयला, कित्याक हांव आतां फर्स्ट इयर, सेकंड इयराक आनी थर्ड इयराक शिकयता, आनी आतां ऑनलायन कितें जाता, कावन्सिलर आसा तो विकान एकदां एक सेशन कंडक्ट करता, पूण भुरगीं जी आसा ती तेका प्रश्नूच जावपाक सोदनात. तेंकां अशें दिसता की कावन्सिलर कित्याक लागून, कावन्सिलर कितें म्हणून करतलो, आनी तो पर्सनल अटेन्शन एकट्या भुरग्याक तो दिवपाक पावना. म्हणटकूच भुरगीं जे आसा कितें करतात की आमचे कडेन चड कम्फर्टेबल आसता, आनी कावन्सिलर जो आसा तो सोदता. म्हणटकूच अशा वेळार आमी कितें करप? आमी केन्ना केन्ना कितें जाता की आमकां आमच्या लेवलाचेर दिसता की हा बाबा आपूण हें अशें सोल्युशन सांगलें जाल्यार भुरगो जो आसा तो आयकतलो, पूण तेका खरेंच जर कावन्सिलिंगाक आसा जाल्यार आमी कशे तरेन तेका मोटिवेट करप? कारण कॉलेजीची भुरगीं जी आसा व्हड जाल्लीं आसता, तेंकां आमी अशें फोर्स करूं की तुमी वचा वचा म्हणून. सो ती कितें करता की आपल्याच फ्रेंड्सा भितर कावन्सिलर सोदपाचो यत्न करता. त्या वेळाचेर किरण कॉलेजीन कावन्सिलर तुजो आवाज क्लियर. ओके, जितले म्हाका समजला की किरण मॅम तुमचो प्रश्न असो आसा की कावन्सिलरा कडेन स्टुडंटाचो तितलो अजून बॉन्ड जाल्लो ना कॉलेज सेक्शनात, तर हाका कितें करूं शकतात तुमी? एट प्रेझेंट कितें करूं शकता की इंडिव्हिज्युअल भुरग्यांचे क्लासी प्रमाणे नंबर, जशें आमी केल्लें पॅन्डेमिकान, आमी जण एका भुरग्याक कॉल केल्लो, पर्सनल कॉल, फूल लिस्ट घेतलेलो. आमी एट प्रेझेंट 2 कावन्सिलर आशिल्ले, फूल लिस्ट घेतलेलो आनी वांटून घेतले दिसा कितले भुरग्यांक कॉल करप आनी कशें कॉल, सगळ्या भुरग्यांक कॉल करतालीं. पूण रिजन कशें, समज त्या भुरग्याचे मार्क कमी आसात जाल्यार कितें इश्यू आसात, जाल्यार ऑर समज कसलोय टॉपीक घेवन उलोवप किंवा ग्रूप करप. जशें फॉर एग्जाम्पल तुमी जर हांव लँग्वेज दिला तुमकां, लँग्वेज टिचर तुमी, तर तुमच्या क्लासीचो डिपार्टमेंटाच्या भुरग्यांचो ग्रूप आनी तांकां सेशन अटेंड करपाक लावप. आनी कशें, आतां आमी कितें केल्लें आसा, सगळ्यांनी सेशन आयकल्लें आसा, पूण कितें करपाचो, एक टॉपीक घेवपाचो. आतां होच जो टॉपीक आसा, इम्पॉर्टन्स ऑफ कावन्सिलर इन एज्युकेशन, भुरग्यांक तो करपाक लायात आनी कावन्सिलराकूय भितर इन्वॉल्व करात. म्हणजे खूब गोश्टी करूं येता, ना न्ही. इवन आतां समज सेलिब्रेशन्स आसतात, ड्रग्स डे आसा किंवा हेल्थ डे आसा, भुरग्यांक तो विशय दियात, तांकांच सांबाळून येतो आनी कावन्सिलर तितून इन्वॉल्व करात. कावन्सिलराक सांगपाक हो कॉम्पिटिशन ऑर्गनायज करपाक जाय. जितली तुमी कावन्सिलराक भितर इन्वॉल्व करतली न्ही, तितलोच तांचो बॉन्ड कावन्सिलरा बरोबर स्ट्रॉंग जातलो. आनी जर तुमकां दिसता, असो एक जाल्लें एक इन्स्टिट्यूटान म्हाजे बरोबर, एक स्टुडंट, एक इश्यू बरोच असो आशिल्लो, अब्यूज केस ती, आनी भुरगे कम्फर्टेबल नाशिल्ले कोणाच कडेन उलोवपाक.
आनी टिचरीन कितें केलें तिकाय कळनासलें आपूण कितें करूं तें, कारण तें डिप्रेशनान गेलें भुरगें अशें जातकीर. सो टिचरीक कांय कळना त्या वेळाचेर टिचरीन म्हाका कॉन्टेक्ट केलो आनी म्हाज्या थ्रू ती त्या भुरग्याक कावन्सिलींग करताली. सो इवन किरण मॅम तुमी अशेंय करूं शकता. ओके, सो अशें ना की कांय वेळार जर कावन्सिलरा कडेन कम्फर्टेबल जायना उलोवपाक जाल्यार तुमी त्या वेळाचेर टिचर जावन सुद्दां मदीं इंटरॅक्ट करून सेशन्स घेवं शकतात तांची. ओके, हय मॅडम, कळ्ळें. थँक्यू. नमस्कार मॅडम. येस. येस, सुंदर सेशन, बरें आवडलें, कितलें सारकें कळ्ळें. एक विचारपाची आशिल्ली केस म्हाका. एक भुरगें आशिल्लें आनी तें परत परत एबसेंट बी रावतालें इश्कोलान. मॅम तुमचो प्रश्न आसा पळय तो मॅसेजीन घाल दाखयता. नमस्कार मॅडम. मॅडम हांवें न्ही 3 वर्गाच्या भुरग्यांक शिकयलां, म्हणजे प्रायमरी, मिडल सेक्शन, इवन हायर सेकंडरी. तर फर्स्ट इयर, म्हाका सेकंड इयर टीवाय तांकांय शिकयलां मॅडम. हां, ओके. पूण म्हाका अशें ऑब्जर्वेशनान आयलां की 11वी-12वीची जी भुरगीं आसता दे आर मोर लायव्हली देन अदर्स, म्हणजे तांचे भितर चड लायव्हली आसा आनी तांकां लायव्हलीनस आसा आनी तांकां हँडल करपाक म्हाका खंय तरी म्हणजे प्रॉब्लेम येता. मीन्स कम्पेर्ड टू अदर्स द एनर्जी लेवल इज मोर. एडॉलसंट 11वी-12वीची भुरगीं चड एन्थुजियास्टीक असतात. पळय 10वी जाली म्हणटकीर एक कॉलेज सेक्शन, आपूण कॉलेजीक पावलो, एक रिजन. आनी दुसरी गोष्ट अशी आसता की तांच्या मदीं खूब चेंजीस जायत असतात. एक तर अभ्यास नवो आनी दुसरी गोष्ट दे आर एक्सप्लोरींग नाव, एक्सपेरिमेंटींग सो मेनी थिंग्स. आनी ह्या फेजान 10वी, 11वी, 12वी ह्या फेजान भुरग्यांक चड सांबाळचें पडटा त्या वेळाचेर, कारण तो एडॉलसंट कितें म्हणटात तें मराठीन एक सॉंग आहा, 16 वर्साचो वय धोक्याचो समथींग अशें कितें तरी आसा. तो फेज आसता, खूब चेंजीस तांच्या लायफान जातात पर्सनली. बट बिसायड्स दॅट दे आर एक्सप्लोरींग रिलेशन्स, दे आर ट्रायंग टू नो न्यू सब्जेक्ट्स. कारण तुमी जर तांकां 11वी-12वीक नवे कितें तरी विशय शिकयता आसत, तेय तांकां शिकपाचे आसात. त्यान भायर तांकां कांय इंट्रस्ट एरिया आसात तेय एक्सप्लोर करपाचे आसता. आनी त्या एज ग्रुपान एनर्जी लेवल खूब हाय आसता. तर ताका तुमी कशी वाट दिता पळय ते एका टिचरीचेर आसता, ते एका कावन्सिलराचेर आसता. कारण फर्स्ट इयर, सेकंड इयर टीवाय म्हटल्यार तांकां समज येयल्ली आसता की बाबा म्हाका अमकोच गोल आसा, म्हाका हो गोल अचीव करपाचो आसता. पूण 11वी-12वी ती जस्ट भायर सरतात आनी त्या वेळाचेर तांकां तितली समज आसना की बाबा पूण कोण जातलो. फक्त एक भुरगें आसतात की तेजो टार्गेट लेवल सेट आसता, म्हाका अमकेंच जावपाचें आसता. पूण कांय वेळाचेर कांय भुरग्यांक अशें आसता की कोण 10वी जाली म्हणजे आपूण सुटलो आतां एकदाचो, आतां आपूण 11वी-12वीक भयंकर मजा करतलो, मागीर कितें जाता पळय तें जाता, असोय कॉन्सेप्ट आसता. सो त्या वेळाचेर 10वी, 11वी, 12वी, इवन फर्स्ट इयर मातशें सांबाळचें पडटा भुरग्यांक. एक टिचर म्हणून तुमकां जर दिसता खूब एनर्जी लेवल आसा, ते एनर्जी लेवल कशें तांकां गायड करप. इफ यू डोंट मायंड मॅडम पल्लवी, तुमी खंयचो विशय शिकयतात तांकां? कोंकणी मॅडम. लँग्वेज टिचरीक एक प्लस पॉयंट आसता, तुमी त्या भुरग्याक कशें सांबाळप. कारण तुमच्या कडेन इतले सगळे पार्ट असतात, म्हणजे चॅप्टर असतात. एक चॅप्टरान तांकां पटकथा करपाक लायात, बरोवपाक लायात, एक्टींग करपाक लायात, किंवा पोयम्स बरोवपाक लायात. मग तांच्या कडून करून घेयात. तुमकां दिसता जर तांचो स्वभाव उथळ आसा आनी ताका एक वाट बरे तरेन घेवपाक जाय जाल्यार तांचो थंयच तुमी मोल्डिंग करूं शकता. क्लासीनूच न्हू पूण त्या भायर तांकां कॉम्पिटिशनांनी पार्ट घेवपाक, अशें न्हू की जो भुरगो इंट्रस्टेड आहा ताकाच व्हरनाकात. And so those students who are not even interested, please even include them. Let them also come forward. Let them also learn. Some students have lost confidence because they have felt like teachers are giving more importance to other students compared to them.
If you want to build confidence, let the students start from the classroom itself. Do some activities. Do some act. Even you can ask the students to act out certain lessons. Let them even teach in the class. Okay? So give them opportunities. Every time it is not required that teachers only should teach. Even students can teach. Even you all can learn from the students. And most important, one suggestion, after every lesson, do ask your students to give feedback to you all. Ask them not to write their names, but they can give you feedback so that you also improve on your teachings. If you feel your class is not having 100% attention in the class or good marks in the class, so that through the feedback you come to know where do you need to change. Okay? Yeah, Nita ma'am, please ask your question. कितें जाता तें भुरगे न्ही सांग म्हणलें तुमकां तशें हांवें ते भुरगे एबसेंट रावताले म्हणून क्लास टिचरीन मागीर ताका आपोवन बी हाडलें घरांतल्यान आनी ताका कावन्सिलींग जालें ताजें आनी ताणें न्ही एका म्हणजे त्या स्कुलांतल्या एका टिचरीचेंच हें केलें म्हणजे ती टिचरच आपल्याक त्रास करता आपल्याक तूं बोणें म्हणटा शिकना म्हणटा तूं आनी कितें शिकतलें अशें तशें म्हणजे टिचरीचेच लागून ताजेर तसो इफेक्ट जालो म्हणून तें घरा कडेन रावपा लागलें अशें जालें मागीर प्रिंसिपलाक कावन्सिलरान मागीर प्रिंसिपलाक हेड मिस्ट्रेसीक मेळून तें अशें सिच्युएशन जर आयलें जाल्यार मागीर तें कशें उलोवपाचें कितें शें करपाचें अशें एक प्रश्न पडलो. हां. So टिचरीक आतां प्रिंसिपलान विचारपाचें काय मागीर जावं कावन्सिलर जावं तिगांयनी बसून अशें असो प्रश्न म्हणटा तो. हय, कारण कशें आसता कोणाक आवडना न्ही, आमकांच आवडना कोणें कमेंट मारलेलो. सो तर आमच्या ह्या वयार सुद्दां आमकां जर आवडना आसत जाल्यार त्या भुरग्याक कशें आवडटलें. सो टीचर्स नीड टू बी व्हेरी शार्प वेन दे कम्युनिकेट. दॅट इज द रिजन आय टोल्ड यू की जर तुमकां कम्युनिकेट करपाक जाय भुरग्यां कडेन तेन्ना तुमचें कम्युनिकेशन स्कील खूब इम्पॉर्टंट. तुमच्या कम्युनिकेशन स्किलांतल्यान तुमी भुरग्याक आपल्या पर्यंत ओडू शकतात किंवा पयस करूं शकतात. तुमचें सॉफ्ट उलोवप, तांकां तापोवप, तांचेर आनी एक इम्पॉर्टंट गोश्ट तांकां लेबलिंग करप. म्हणजे आमी म्हणटा पळय फोटो तूं किंवा मूर्ख तूं अशें जर म्हणटा आसत खंयची टीचर इज चेंज. कारण ती जर लँग्वेज तुमची भुरगें आयकतात क्लासीन त्याच उतरांनी त्या भुरग्याक भायर आसना कॅम्पसा भायर आसना ते लेबल करतात. कितें रे तुका बोटो म्हणटा ती टीचर अशें म्हणटा. त्या वेळाचेर टिचरीचें कम्युनिकेशन क्लासीन किंवा खंय क्लासान आसूं किंवा क्लासी भायर कॉरिडोरान आसूं तुमी कशें उलयतात हे भुरगे ऑब्जर्व करतात. कांय भुरग्यांक आवडना कमेंट मारलेले टिचरीन कोणूय मारूं. ताका लागून टीचर्स कम्युनिकेशन स्कील इज मोस्ट इम्पॉर्टंट. इट इज नॉट अबाउट ओन्ली टिचिंग इन द क्लास. एक टीचर भुरग्याक घडयता, शिल्पकार म्हटला तर भुरग्याक जशे तरेन मोल्ड करूं शकता न्ही तसो आवय बापूय सेकंडरी म्हणटा पूण टिचर्स पयली घडयतलीच. इट इज अ कॉन्फिडन्स ऑफ पेरंट दॅट टीचर्स आर मोल्डिंग देअर चायल्ड. कारण जेन्ना एक भुरगें क्लासीन येता किंवा स्कुलान येता पेरंटाचो विश्वास आसता की बाबा म्हाजें भुरगें एका टिचरीच्या हातान सेफ आसा. तें कितें ना कितें जातलेंच कारण ते अमके टीचर आसा एक विश्वास आसता. पूण जर एक टीचर म्हणून जर म्हजें उलोवप किंवा वागप सारकें ना. इट्स नॉट अबाउट ओन्ली विथ स्टुडंट्स, इट्स ऑल्सो विथ माय कलिग्स. इफ इट इज नॉट प्रॉपर, अनहेल्दी रिलेशन, unhealthy communication, and this can affect. So any misunderstandings with your colleagues, if you all have any misunderstanding, then please sit and sort out. We all have egos, but we need to work on them, please, because when the moment we enter in the school, we don't come with the mindset that that particular institute is of my father's property or my mother-in-law's property. No, it comes, we as a teacher have to walk in the institute keeping in mind that we are going to mold each and every student today because we are a teacher and it's a noble profession. त्यांना तुम्ही म्हणतात न्ही
तो अमक्या भुरग्याक हांवें शिकयलो पळय तो आयज अमको अमको जाल्लो आसा, तमको तमको जाल्लो आसा. प्रायड. सो दॅट इज अ रिझन. टीचर ही रोल प्ले करताच. तुम्ही खंयी वतात, इवन टील टुडे आय रिमेंबर माय स्कूल टिचर्स. टुडे वेन आय स्पीक, म्हाज्यान जी उलोवपाची किंवा पार्टिसिपेट करपाची किंवा जे कॉन्फिडन्स बिल्ड जाल्लें आसा, कोंकणी सुद्दां हांव क्लॅरिटीन उलयतां. कळ्ळें? ताका एक स्कुलांतली टीचर कारणीभूत आसा. चवथेक एक पोयम आसा कोंकणीन, उदेतीचो निळो दोंगर अस्तमेचो दर्या. ती पोयम हांवें कॉम्पिटिशनान पार्ट घेतिल्लो. दॅट बिल्ड मी टुडे. टील टुडे आय ऑलवेज रिमेंबर दॅट टीचर. सो एक टीचर रोल मॉडेल प्ले करताच. ताका लागून तुमी जें कम्युनिकेशन करतली, जें भुरग्याक बीज घालतली, म्हणजे सीड घालतली न्ही, दॅट इज गोइंग टू बिल्ड देम. सो आयज मेरेन जे कितें डिफरन्सीस तुमच्या मदीं पयलीं आसत, कलिग्सा मदीं, पयलीं ते सॉल्व करात. आनी मागीर तुमकां भुरग्यांचें सॉल्व करपाक डिफिकल्ट पडचें ना, कारण भुरगीं ऑब्जर्व करतात तुमकां पयलीं. तुमी स्टाफ रुमान कशी उलयतात, ही टीचर अमके टिचरी कडेन कशी उलयता, हें ऑब्जर्व करतात. So always remember your communication with your colleagues matters because your students are observing you. And then you can work collectively, unitedly on any student along with the counselor. Thank you, madam. Yeah, thank you teacher. आणि कोणाकय प्रश्न आसा? आणि कितले टप्पे गरजेचे असे मार्गदर्शन तुवें केलें त्या बद्दल सगळ्यांक देव बरें करूं. आणि कोणाक कितें विचारपाचें आसा जाल्यार विचार जायत आयिल्ली आसा. खूप सुंदर जालें हें सेशन. तर कोणाक कांय प्रश्न ना जाल्यार आयच्या आमी कार्यावळीच्या शेवटाक आयिल्ली आसा. शिक्षणीक क्षेत्रात समुपदेशनाचें म्हत्व ह्या आयच्या कार्यावळीक लाभिल्ली आयची आमची मुखेल उलोवपी श्रीमती पूजा गजानन प्रभुदेसाय हांच्यांनी आमकां समुपदेशन म्हळ्यार कितें, तें कित्याक गरजेचें, ताचे फायदे कितें आनी ते समुपदेशन मनशाक कशे तरेन ताची वाट चलोवंक शकता हाचेर सुंदर व्याख्यान दिल्ल्या बद्दल आनी आमकां मार्गदर्शन केल्ल्या बद्दल तुमचे मना काळजा सावन देव बरें करूं मिस. तशेंच आयची कार्यावळ घडोवन हाडपाक आमकां मार्गदर्शन केल्ल्या बद्दल बार्देस अस्मिताय कोंकणी केंद्राचे अध्यक्ष मिस काश्मीरा अपर्णा गारुडी आनी सचिव मिस काश्मीरा पावसकार हांचे मना काळजा सावन देव बरें करूं. तशेंच खंयची कार्यावळीत सगळ्यात म्हत्वाचें म्हळ्यार आसता तो प्रेक्षक. आयच्या ह्या ऑनलायन कार्यावळीत हजर रावन सुंदर मार्गदर्शन तुमी आयकून घेतले ह्या बद्दल प्रेक्षकाचे लेगीत मना काळजा सावन आमी दिनवाशी. देव बरें करूं सगळ्यांक. तुम्ही म्हाका हो प्लॅटफॉर्म उलोवपाक दिलो आनी अशें आसा की कांय जाणांनी म्हाका फिडबॅकूय दिलो आतां की हांव तुमचे इश्यूज सारके टू द पॉयंट हँडल केले म्हणून. सो जे हांवें कितें सांगलां तें जर इम्प्लिमेंट जायत जाल्यारूच खंय तरी हे सेशनाक सक्सेस मेळटलो. कारण कांय गोश्टी आमी आयकतात वतात आनी ताजेर कांय इम्प्लिमेंटेशन जायना. सो इट्स अ रिक्वेस्ट. तुमकां खंय आडखळ आयली मदीं जाल्यार आसा हांव, कसली हेल्प जाय आसा हांव. तुमी म्हाका केन्नाय मेसेज घालूं शकता, कारण किरण मॅम कडेन म्हजो नंबर आसा. तुमचे कितें प्रश्न आसात, अशें दिसता की खंय तरी एक असो टप्पो येता आनी भुरग्याक आपूण हेल्प करपाक जाय पूण खंयच मेळना हात घालपाक, आनी त्या वेळाचेर कोणाची तरी गरज आसा, एक कावन्सिलराची गरज आसा, जाल्यार प्लीज फाटीं सरचें न्ही. लेट्स बी अ सपोर्ट टू द स्टुडंट. ओके, वन्स अगेन थँक्यू मॅडम. म्हाका दिसता सगळ्यांचे उलोवन विचारून जाल्ले आसा. आणि हाज्या फुडली कार्यावळ आमची 19 तारखेक आसतली, पुस्तक मंथन. आणि हातून बार्देस केंद्रांतल्या वांगड्यांनी बरयल्ल्या 2 पुस्तकांचेर उलोवपा जातली. मुजरत ह्या कार्यावळीक सगळ्यांनी हाजीर रावचे. ताचे इन्विटेशन रोखडेच सगळ्यांक पावतले. देव बरें करूं. सगळ्यांक देव बरी रात दिवं. तुमी मिटींग जोडल्यार जाता.